नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. प्रमोद सावंत सरकार आता खंयच्याय खिणाक घडपाचें आसा आनी प्रमोद सावंत सरकारा मुखावेली आव्हानां कितें हाजो आलेख आमी घेत आसात. त्या सिरिजांत आज आमी एक चर्चा करतात गोंयची IT इंडस्ट्री. गोंयची IT इंडस्ट्री मनोहर पर्रीकर एक टेक्नोक्रेट चीफ मिनिस्टर आसतना एक विश्वास ताणें ह्या उद्योगाक निर्माण केल्लो. ह्या उद्योगाक ताजी पांयघड्यो घालपाची गरज ना, पूण एक सरकारा विशीं तांकां एक आदर आणि एक विश्वास निर्माण करपाची गरज आसता. तो विश्वास खंयच्याय सरकारान जेन्ना निर्माण करतात तेन्ना IT इंडस्ट्री उमेदीन त्या सरकारा कडेन किंवा त्या राज्या कडेन पळयता. आमी सदांच म्हणटात IT इंडस्ट्रीची गोंयची बस चुकली काय कितें, कारण हैदराबाद, बेंगलोर, पुणे हांगा IT इंडस्ट्री गेल्यो आनी त्या काळान आमचे जे पळय गोंयचे टेक्नोक्रेट जे गोंयांत तयार जाले तांकां भायर वचचें पडलें, कारण गोंयांत तश्यो संदी नाशिल्ल्यो. दोन प्रकारच्यो संधी IT निर्माण करता. एक पयसो निर्माण करता, कारण IT इंडस्ट्री सतत नवी नवी आव्हानां त्या इंडस्ट्री मुखार आसतात आनी ताजी मागणी आसता. आनी दुसरी संधी ती दिता ती गोंयच्या तरूण मनशाक. ही संधी आतां हाजे फुडें कितली उपलब्ध आसा? प्रमोद सावंत सरकार ही हें आव्हानां पेलूंक शकता काय कितें? आनी प्रमोद सावंत सरकारा कडेन जे पळय IT संदर्भातले जे पळय सल्ला आसतात किंवा ताजे संदर्भातली पळय जी सोंपेपणां आसतात ती हे सरकारा मुखार कितली आसात हाजो आलेख ह्या आमी चर्चेन घेवपाचे आसात. आनी गोंयच्या IT इंडस्ट्रींतले तज्ञ वेवसायीक आनी ह्या क्षेत्रांतल्या उद्योगान भरीव काम करपी 3 तरणाटे आज आमच्या मुखार आसात. हांव तुमकां तांची सगळ्यांत पयलीं वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात मांगेरीश बाब सालेलकार, जो एक ITचो लिडर अशें हांव तांकां मानता. एक तरूण भुरगो जो कलाच्या क्षेत्रांतूय आसा आनी ITच्याय क्षेत्रांत आसा. आनी IT क्षेत्रांत ताणें भरीव काम केलां. तांची वेगवेगळे उमंग सारकी एक जी संघटना आसा किंवा त्यांची जी कंपनी आसा त्या मार्फत तांच्यो शेकड्यांनी कंपनी आसात ज्यो भारतांत काम करतात, US काम करतात. ते IT इंडस्ट्रीचे कॅप्टन हांवें म्हणलात ते फावंडर प्रेसिडेंट ऑफ गोवा टेक्नॉलॉजी एसोसिएशन आसात. हांव तुमकां हे चर्चेंत येवकार दिता. आमचे मदीं आसात मिलिंद प्रभू. मिलिंद बाब तुमकां हांव येवकार दिता. मिलिंद प्रभू हे चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर आसात जेनोरा इन्फोटेक प्रायवेट लिमिटेडाचे. एक गोंयची एक IT कंपनी जी गोंयांत काम करता आनी भायरूय तांचे नावलौकीक आसा. त्या भायर ते गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्साच्या IT विभागाचे मुखेल आसात. प्रभू बाब तुमकां हांव येवकार दिता. आमचे मदीं आसात रॉकी बाब नोरोना. रॉकी हे गोंयच्या IT प्रोफेशनलांतले एक म्हत्वाचे व्यक्तिमत्व जे ऑनलायन प्रोडक्टिविटी सर्विसीस प्रायवेट लिमिटेड ही गोंयची संस्था तांणी सुरू केल्ली 1995 वर्सा. आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार की तांचे संस्थेन जे शेकड्यांनी लोक काम करतात ते सगळे गोंयकार. गोंयकारांक संदी दिवप, गोंयच्या IT इंडस्ट्रीन कितें तरी अशें भरीव काम करप, अशे 2 पातळीचेर नोरोन बाब तुमी काम केलां. तुमकांय हांव हे कार्यावळींत येवकार दिता. म्हजो सगळ्यान पयलो प्रश्न मांगेश बाब तुका आसा की खरेंच IT क्षेत्रांत कितें चल्लां? प्रश्न सोंपो दिसता, ताजे उत्तरूय इतलेंच सोंपें आसा. जे पळय IT क्षेत्रांत गोंयांत चल्लां हाजी कोणाकूच खबर ना कितें चल्लां तें. टू बी फ्रँक, टू बी टेलिंग यू, वी आर डुईंग मिरेकल्स सिटींग आउट इन गोवा. हांव म्हजीच कंपनी म्हणटा उमंग. वी हॅव बीन इन बिझनेस फॉर लास्ट 12 years. ह्या 12 वर्सांनी उमंगाशी मडगांव स्थापन केल्ली ही कंपनी. वी आर वर्किंग विथ सम ऑफ द एलीट ऑर्गनायझेशन्स अक्रॉस द ग्लोब. वी हॅव बीन वर्किंग विथ युनायटेड नेशन्स. वी हॅव बीन वर्किंग विथ top healthcare companies in Australia. We've been working with top IT service providers in US. We've been working with people in UK. वेगळ्या क्षेत्रांत, not only sitting out in we have also worked on different government projects outside India. हे समज ह्याच गोंयच्यान निर्माण जावपी हे जे भुरगे आसा, the same people are working at Umang. We have been doing all these things sitting very straight from Madgaon. अशे खूबशी कंपनीज आसा who have been doing lots of things in different industries. May it be marine, may it be IoT, may it be artificial intelligence. ह्यो सगळ्यो ज्यो नवे ज्यो टेक्नॉलॉजी आसा ह्या सगळ्या गोष्टींचेर काम करपाक ऑलरेडी गोंयांत हे चालू आसा. आनी असल्यो खऱ्योच सुंदर कंपनीज आसा हू आर गिवींग
very good employment to Goans graduates who are passing out. Talking about एक्झॅक्टली कितें चल्लां तें म्हणल्यार आतां गोंयच्या आमच्या IT इंडस्ट्री ऑर IT डिपार्टमेंटा तर्फेंतल्यान वी हॅव कम अप वीथ समथींग कॉल्ड एज IT पॉलिसी स्टार्टअप पॉलिसी which was drafted in 2017-18 हे जाल्लें आसा. This had come during the Parikar time. I remember discussing, sitting for long haul meetings along with Bai and having those conversations about policies, कितें करपाक शकता आमी आनी खरोच फ्युचरिस्टीक गोवा कशें निर्माण करपाक शकता हे आमी हाजेर सगळ्याची चर्चा करून करून लास्टाक वी केम अप विथ वन ऑफ द बेस्ट स्टार्टअप एंड IT पॉलिसी फॉर द स्टेट, which trust me we are making sure that we are attracting good talent as well as good companies coming here, settling here and working from Goa. सो हांव मंगेश बाब हांव तुजे कडेन येताच. सो तूं म्हणटा यू आर हॅपी वॉट इज हॅपनिंग इन गोवा. Absolutely. हांव तोच प्रश्न मिस्टर प्रभू बाबा विचारता. मिलिंद बाब म्हाका एक सांग, तूं चेंबर ऑफ कॉमर्सांनी आसा, आर यू हॅपी? बिकॉज दीस इज रियली अ ऑर्गनायझेशन चेंबर जी सगळे इंडस्ट्रीक एकठांय घेता. तुमी तुमचें म्हणून एक धोरण आसता आनी भुमिका घेवन तुमी सरकाराच्या फाटल्यान लागून कांय गजाली करून घेवप आसतात. जें कितें चल्लां आतां मांगरीश बाब म्हणटा ही इज हॅपी. आय एम व्हेरी सरप्रायज बिकॉज ही इज फ्रॉम द इंडस्ट्री. तो इफ इज हॅपी, चेंबर इज ऑल्सो हॅपी. सर आय वूड पुट इट अप इन अनदर वे. हय. जशें सर बँगलोर जाल्लें, बँगलोर काही वेळा पयलीं जेन्ना बँगलोर इंडस्ट्री पिकअप जाली त्या वेळार सर गव्हर्मेंट इंटरवेंशन वॉज नॉट देअर विथ द IT इंडस्ट्री. सो द बेस्ट थिंग दॅट हॅपन्ड की IT कंपनी इंडिव्हिज्युअली काम करू शकताली. गोंयान सर जशें मांगिरीश बाब सेड की गोंयान सगळे रिसोर्सीस अवेलेबल आसा आनी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो कंपनीज अवेलेबल आसात. पूण तुमी जशें म्हटलें सर की एक 500 भुरगे जर ग्रॅज्युएट जाता एवरी इयर फ्रॉम गोवा. आतां जर एक व्हडली MNC कंपनी येतली जाका 5,000 किंवा 25,000 जॉब जाय, ते 500 लोकां खातीर गोंयान ती येवं शकना. सो इफ वी रियली हॅव टू थिंक की एक व्हडली कंपनी जर गोंयान आमी हाडटले त्या लेवलार स्केलीचेर जर पळयतले जाल्यार आमकां भायलोय टॅलंट गोंयान एट्रॅक्ट करचो पडटलो. ओन्ली इन दॅट केस वी वील से दॅट गोवा इज रेडी फॉर बीग IT. बट एज ऑफ नाव एक 50 जाणांची कंपनी किंवा 100 जाणांची कंपनी आसा, इट इज द बेस्ट प्लेस टू वर्क फॉर. बट लार्जर स्केल भरपूर गोंयान मातशें डिफिकल्ट जाता. रॉकी बाब, लार्ज इंडस्ट्रीज आमी पेऱ्यान दवरया. इट्स सेकंड स्टेज अशें म्हणया. yes. तूं कारण आमकां कितले जमीन लागतली, केदे व्हडलो ताका प्रकल्प. आमचे कडेन गोवा इज व्हेरी स्मॉल इज ऑल्सो ब्युटिफूल. सो रॉकी बाब तूं म्हाका सांग, वेदर आर यू हॅपी with the current scenario? I'll tell you something. As an Yes. IT professional who's been working in Goa for more than 35 years and 26 years we've been running our own Yeah. company. And more than happy and proud to be part of the IT family here. Oh, good. Okay, because let me put it this way. What most people don't seem to realize is that Goa is completely different. We cannot compare it to Bangalore. We cannot compare it to Delhi. We cannot compare it to NCR. You can't even compare it to Pune. Okay, frankly, if you ask me, we don't need the big companies here. We employ 80 to 100 people. If there are 50 or 60 companies like us, we are done. We are done. Second thing. How many companies are there in Goa? Pardon? How many actual companies are there How in many Goa? actual companies? We have 35. around 200 to 250 IT startups. Yeah, all together. Companies doing miracles. Work, हांव yeah. परते हे शब्द मिरेकल वापरता Yeah, कित्याक हांव yeah. खरें जाणा इवन अ सिंगल पर्सन कंपनी Yeah. आर देर हू इज डुईंग अँड हू इज नोन अक्रॉस. Oh, good. So to me, There is, there are other things which people don't realize. They say Goans are lazy, they are susegad, they don't do work. All untrue. In 1998, we did one of Goa's first outsourced projects. Nobody knew what outsourced was in those days. We got a project from the government of Brazil, the Softex initiative. And because of Goa's Portuguese background, Yes. we did the whole project in Goa.
The entire thing with the Brazilian team, it was exhibited in CeBIT Hanover and they got awards for it. 1998. People didn't know what outsourcing was. Oh. The people who worked with us on that project are now senior team leads in Microsoft. Oh, and this was happening in Goa in 1998. I did it. We did it. Very Our nice. company did it. Very nice. After that, till today, like what he says, miracles. I don't like to call it miracles because that brings a religious flavor to it. But I like to say we do fantastic work here, and with the Goan kids, sir. I'm not talking about. Yes. Basically, we are 100% Goan. So I don't have a problem with people outside of Goa, but he knows. We were just talking and coming in the car here, and he said when you go outside, a Goan doesn't get a job because they think, okay, we'd rather employ one of our own. So we have to employ our own. Yes. So we are 100% Goan staff here, and we have done stuff like there was a company in Australia that was struggling for a project. They had a beautiful project. It was what they call farm to table. With RFID tracking of cattle and poultry and meat and fish and chickens all the way from the farm right to the supermarkets to the table. Yes. They had given this project to a company in Gujarat and they were struggling with it. We took over the project and we finished it world class. Oh, so your company? Yes. Wow, great. Yes. So we stand shoulder to shoulder with the rest of the world. Okay. Oh, there is good. nothing, I sincerely believe there is nothing we cannot do in Goa. But the only thing is that the mistake we are making is we are saying we want big companies, we want large companies. My suggestion is only one thing. We need 100, 200, 300 small companies. We need to support them and encourage them so that they grow. And that I believe will be the answer to Goa. या पूण परत हांव मंगेश बाब तुजे कडेन येता. आमकां इन्फोसीस विप्रो सारके MNC नाका. एक दोन व्यू पॉयंट सदांच हे आसत. आमकां बऱ्यो इंडस्ट्रीज जाय ताका लागून कितें जाता गोंयांत भितर इंजिनियरींग कॉलेजी 3 किंवा 4 आसात. तातूंत भितर IT सेक्शन आसा. पूण IT संदर्भात चड काम करून संशोधन करून जगातले लिडर म्हणजे टॉप लिडर म्हणटा कारण तूं जाणा इतले प्रगतीशील देश ह्या क्षेत्रांत भितर फाटलीं 100 वर्सां काम करतात. तर अशा तरेन काम करून ह्यो व्हडली इंडस्ट्री आमकां जाय काय नाका काय त्याच इंडस्ट्रीचे ल्हान फाटे गोंयांत आमकां. पळय कशें आसा म्हजो व्यू पॉयंट इज प्रिटी सिंपल. हांव हातूंत चड सॉफिस्टिकेटेड करना ऑर कॉन्ट्रोवर्शियल करपाक सोदना. फॉर मी I would say when I define myself, when I go to someone and I give my my business card, I call myself, I'm from Umang and I'm Goa's mini Infosys. Yeah, very nice. So when I introduce myself, I'm telling people that I will be the next Infosys for Goa. So I say that we don't really need those bigger companies to come to Goa and define their footsteps here. Just for the job sake or whatever it is. आमचो हांगा ब्रेन ड्रेन जो आमचो गोंयांत आमी जे निर्माण जाल्ले हे इंजिनियर नाल्यार हे IT ग्रॅज्युएट्स जे आसा जे BSc BCA MCA MSc. मंगेश बाब म्हाका एक प्रश्न विचारपाक जाय. IT ग्रॅज्युएट वर्साक कितले तयार जातात? So we have approximately around 1500 IT graduates who from say इंजिनियरिंगांतल्यान 800 अप्रॉक्सिमेटली येतात. मागीर वी हॅव म्हणजे कंप्युटर एंड IT डिपार्टमेंट. देन वी हॅव गॉट पीपल कमिंग फ्रॉम BSc BCA MSc MSc IT एज वेल एज आता BVoc IT म्हणून आयिल्लो आसा. थ्रू दॅट वी हॅव 1500. बट इफ यू आस्क मी वी स्टील हॅव दिस एज अ डेफिसीट. कित्याक की ड्युरिंग फाटल्या 10 वर्सांत तयार जाल्ले जवळ जवळ 20,000 लोक खंय तरी भायर आसात. सगळे ब्रेन ड्रेन जाल्ले आसा. एवरीबडी हॅव बीन लुकिंग फॉर ऑपॉर्च्युनिटीज आउटसायड गोवा. ऑफकोर्स वी डीड नॉट मेक अ नॉयज. द गोवन इंडस्ट्री इटसेल्फ डीड नॉट मेक अ नॉयज दॅट वी एक्झिस्ट. रिकियसल्या 25-26 वर्सां पयलींची एक कंपनी जेन्ना एक आनीक 25-26 वर्साच्या कंपनीक ऑलमोस्ट 20 वर्सांनी जेन्ना फर्स्ट टायम मेळ्ळो, that itself means that they have been working as islands. Today we are all working together. Today's IT industry in Goa does not believe in competition. We believe in collaboration. I have been working with millions in a different way every time. म्हाका समज रिसोर्स जाय, म्हाका समज एक प्रोजेक्ट येता, म्हाका समज एक बारीकसो एक 3 दिसां खातीर एक मनीस जाय, हांव रिकी कडल्यान घेता. म्हाका समज एक 3 म्हयन्या खातीर जाय, हांव मिलिंदा कडल्यान घेता, तुजे कडेन हो मनीस आसा. दॅट इज हाव वी कोलॅबरेट.
Otherwise, we are simply losing business. Why should we lose business? Exactly. So this is a mindset what today's industry is having. And हे समज आमकां ही गतीन आमकां समज फुडें सरपाक जाय. मिलिंद बाब, आमचो मांगरीश बाब, रिकी बाब, प्रभू, तुम्ही एक बऱ्या चर्चेक सुरवात केली. आमी पॉझिटिव्ह नोटान वचत आसात आनी हें बरें दिसता की सरकारा कडल्यान फक्त हें जाय तें जाय मागतात. सरकाराक दोश दिवचे परस तुमी स्ट्रॉंग फुटाचेर उबे आसात. तुमी म्हणटा आमचे कडेन टॅलंट आसा, आमचे कडेन इंडस्ट्री आसा, आमचे कडेन इनोव्हेशन आसा आनी आमी हें काम करून दाखयतात. आमी फक्त रिकी बाबान सांगलें फक्त ऑस्ट्रेलिया, ब्राझीला सारक्या व्हडल्या कंपन्या बरोबर आमी काम केलां. ज्यो कंपन्यो भायल्यान येवन गुजराता सारक्या एका व्हडल्या राज्यान काम करूं शकतल्यो, थंय तांकां सोल्युशन मेळटा तें आमी गोंयान केलें. अशे वेळार IT पार्क गोंयान जाय काय कितें, हो म्हजो फुडलो प्रश्न आसा. पूण हांव प्रभू बाब तुमचे कडेन येवचे पयलीं हांव घेता एक ल्हानसो विसव. तुमी खंयच वचूं नाकात. एक इंट्रस्टींग चर्चा आमी करतात गोंयच्या IT उद्योगा मुखावेल्या आव्हानां. 2-3 तरूण लोक हांगा ताची जाप दिवपाक आमचे कडेन उपलब्ध आसात. तुमी खंयच वचूं नाकात. आमी रोखडेच परत येतले. आमी घेतात एक ल्हानसो ब्रेक. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या वतीन हांव तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आज आमी एका म्हत्वाच्या विशयाचेर चर्चा करतात. आमी पळयलां प्रमोद सावंत सरकार आतां स्थापन जाता, अशे वेळार लोकांची ताचे कडेन अपेक्षा कितें आसात. सगळ्यात पयलो विशय आमी घेतला गोंयच्या IT इंडस्ट्रीची सरकारा कडल्यान अपेक्षा कितें आसा. आनी ह्या आयच्या पॅनलिस्टान आमचे भितर आसात मांगरीश सालेलकार, आमचे मदीं आसा रिकी नोरानाबाब जे डायरेक्टर आसात ऑनलायन प्रोडक्टिविटी सॉल्युशन्स, आमचे मदीं आसा मिलिंद प्रभू जे चेअरमॅन आसात IT गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्साचे आनी CEO आसात जेनोरा इन्फोटेक. हांव परत तोच प्रश्न घेता. IT पार्क आमकां गोंयांत जाय काय नाका? कारण IT पार्क जाता आमी फाटलीं 5 काय 7 वर्सां आयकतात, कांयच जायना. आनी परत तेजे पळय जेन्ना पळय जायना म्हणटात तेन्ना आमकां बस चुकली काय कितें ITची हाची चर्चा जाता. Yes, sir. I will differ from little differ from what Mangirish Good, very said. much. I want some difference. Because sir, what I believe is आम्ही जो गोवन कंपनीज आसा, we are doing excellent work. पूण आमच्यो ज्यो टेक्नॉलॉजीज आसा त्यो सदांच आमच्यो बेसीक टेक्नॉलॉजीज आसा. जशें आजचें जग सर AI, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स किंवा मशीन लर्निंग, बिग डेटा, ब्लॉकचेन ह्या टेक्नॉलॉजीचेर मूव जाला ऑलरेडी. आमी खंय तरी सर एका फाटी पडटा कित्याक की आमचे कडेन ते रिसोर्सीस ना आज. आनी जेन्ना बिग MNCs गोंयान येतल्यो किंवा IT पार्क जेन्ना गोंयान येतलो तेन्ना ते रिसोर्सीसूय मायग्रेट जातले. सो इट इज नॉट बिकॉज की आमचे कडेन ते आज काम घेवपाक जायना, पूण रिसोर्सीस आमचे कडेन अवेलेबल. रिसोर्सीस म्हाका खंयच्यो अशें सांगशात? रिसोर्सीस म्हळ्यार सर हे डेव्हलपर्स, इंजिनियर्स जे हे ML टेक्नॉलॉजी किंवा आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचेर ऑलरेडी काम केल्ले आसा. ते सर आमचे जर गोंयचे इंजिनियरांक आमकां मोटिवेट करपाक. अशें तुका कितें आसा गोंया कडेन जे गोंयान एट्रॅक्ट जातलें? कारण हांवें ह्या इंडस्ट्री बद्दल जवळ 15 वर्सां पयलीं वाचिल्लें तें अशें की IT इंडस्ट्रींतले जगांतले लोक गोंयान येवपाक शकतात जर तांकां तूं दर्यावेळेवयली जमीन दिली. कळ्ळें तुका? तांकां एट्रॅक्शन दर्यावेळ, तांकां एट्रॅक्शन गोंयची एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री. सो अशे तरेचे जे पळय कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक जाय जे आमी तयार करप शक्य आसा काय कितें, आनीक ते गोंयान येवपा खातीर तांकां आमी कितें अशें आमीश दाखोवंक शकतात? सर आय वूड से की फ्रॉम द बिगिनींग 15 वर्सां किंवा आतां सुद्दां मेजर प्रॉब्लेम जो मोठ्यो कंपनी गोंयांक येवपाक सोदना ताचो मेजर प्रॉब्लेम आसा डेव्हलपर्स अवेलेबिलिटी. शॉर्टेज ही आमचे कडेन आतांय आसा. आनी टोटल 20,000 सुद्दां गोंयचे इंजिनियर धरले जाल्यार एक इंडस्ट्री क्रिएट करपाक दॅट इज नॉट इनफ, गुड इनफ. आतां जर तांकां सर एट्रॅक्ट करतले जाल्यार आय वूड से 4-step method and I will call it STEP method to attract them to Goa. One is आमकां गोंयान तांचो S which is stay तांचो आमकां रिजॉल्व करचो पडटलो. इतले इंजिनियर सपोज 500,000 इंजिनियर आयले तांकां एक क्लस्टर करून, रियल एस्टेट क्लस्टर करून सगळ्यांक एक घेवन तांकां जर रावपाचो, रियल एस्टेट डेव्हलपर आमचे एका पांयार तयार जाता. तांकां सर वेदर रेंट ऑर स्टे वी हॅव टू गेट इट रेडी. ट्रान्सपोर्ट, गोंयच्यो IT इंडस्ट्री ह्यो रातच्यो सुद्दां काम करता. हांव अशें म्हणटा एक 5-star फेसिलिटी जंय लागीं दर्यावेळ आसा, आमच्यो दोंगर आसात ताका ते करून जे चड झाडां कापनासतना वेवस्थीत प्लॅनिंग करून दीस कॅन बी डन.
येस आनी अशे तरेची इंडस्ट्री एक आशिल्ली म्हणजे फिल्म इंडस्ट्री जी येवपाक सोदताली तांकांय दर्यावेळीच जाय आशिल्ली. सो दर इज अ ह्यूज कॉम्पिटिशन फॉर दर्यावेळ. सो बरें मागीर तुमी म्हणला ITEP न्हू. सो स्टेप विच इज स्टे ट्रान्सपोर्ट करेक्ट. entertainment of the young mind, because when Yes. young mind comes they need entertainment around. Exactly. And when you form clusters sir, तेन्ना तांकां entertainment वो issue तांचो sort out जाता. आणि last permissions. If there is a one step window, आता suppose आमकां 17 permissions लागता, एकाच बरोबर एक इंडस्ट्रीक सांगली Correct. तुमचे डॉक्युमेंट्स आसा ते दिया. Within 1 week if we deliver the permission we can sort it out. अशें खंय जाल्लें हैदराबादाक. बाकीच्यो राज्यां तांचे फक्त परमिशन्स तपासून पळयताले तो मेरेन तांणी सगळी परमिशन दिवन बेकार जाल्ले. आमी आमचे रिकी बाब परत हांव तुमचे कडेन येता. हो जो IT पार्क कन्सेप्ट तो गोंयाक चलता काय गरज ना? Frankly, I disagree with Milind because I feel that we don't need that. I believe the beauty in Goa is in its villages, not in the beaches and anything. And I also firmly believe that if something has to be done in Goa, it has to be done by a Goan. The others will just run away. We have seen them come, we have seen them run. Oh. So I believe, if you ask me, I believe his step process is fine, but I believe those steps should be applied first to Goans, first to Goan companies, support them, okay, empower them. How many companies are there, Goan companies in Goa? I can say at least 30 companies are there which could how use many the are- support how today. many At least around 30 to 40 companies who are employing More than more 25. 50 Yeah. people. Yeah. So you see, what my idea is that if this support can be given, because we have seen, sir, we have seen outside company. I mean, I'm not saying that they won't work, but we have seen them come. We have seen them bring in people. We have seen ControlNet come and try to do some fantastic stuff, and they all ran away. Oh. Why run away? They can't take it in Goa. Why? No matter what you do, this is not for them. They want the city, they want the bright lights in action. Give another example. After working with us for 3 or 4 years, Cities means already this Pune, Bombay, Bangalore have been flooded. There are traffic jams. There are looking at issues. Bangalore, Bombay, They are not. People are not interested Dubai, in. they're looking at Dubai and New York and California. Oh, they can go anywhere. See, I'll give you an example. After people work with us for 2 or 3 years, they come and tell me, sir, I want to go abroad. I ask them why. They say, we want to see. So I actually give them a letter, a recommendation letter saying this person works with us. Because one of the best things for a foreign company is when you have a recommendation from your current employer. Yes. So I give them a nice letter and they go. So even when you say the numbers, there are like 2,000 people coming out every year. Even our Goans will stay here for 2-3 years. Yes, correct. Then they will want to go. Yes. Now, what I'm looking at is that they should be able to come back eventually. Yes. You follow, no? They should be able to come back. Now, who will stay here till they go and come back? Not anybody else. We Goans. Yes. This is going to be the difference. Very, very nice. I liked it. Yes. In fact, the same point, sir. Why do Goan engineers want to go out? Yes. Because we ourselves are not ready at an AI ML level, or the big data technologies आमच्याकडे ना. People want to grow. Yes. So if we ourselves grow in association with others, even our Goan kids will get opportunity to stay back and grow here, and they will Yes. not go out. See, अशे तरेचे दिसता मंगेश बाब की गोंयान IT इंडस्ट्रीन लागपी लोक गोंयान तयार जावंक शकतात. हांगा तशें टॅलंट आसा, हांगा वेगळे वेगळे कल्पकता आशिल्ले लोक आसात. अशा वेळार गोंयच्या नव्या सरकारा कडेन अपेक्षा आमची कितें आसा हाजेर आमी म्हाका 3 points, फक्त 3 points which I think we can make it as a 3-pointer, which are expectations from the IT minister who will be taking over and the honorable CM is number 1, IT park समज we are saying we need or we don't need. I think we need the IT park. Reason being, we have to make sure that आमकां समज एक खंयची भायली कंपनी नाल्यार गोंयचीच म्हाकाच समज हांव आतां मडगांवची कंपनी, मडगांव आसा म्हणजे कंपनी, म्हाका पणजे समज सेटअप करपाक जाय, और म्हाका नॉर्थ सायडीक म्हाका सेटअप करपाक जाय, म्हाका थंय वच, म्हाका थंय जागो सोद, म्हाका थंय मागीर सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी कर, इंटरनेट घे, फोन कनेक्शन घे, हे सगळे रेडीमेड IT पार्क म्हणटा ते रेडीमेड आसता. इट इज जस्ट प्लग एंड प्ले. दॅट इज वॉट हॅज टू बी प्रिपेर्ड. दॅट इज द टायप ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर हॅज टू बी मेड रेडी बाय द गव्हर्मेंट. दिस इज नंबर 1. पेडणे खंय तरी IT पार्क करपाक सोदताले. So there are 2 places. One was Chimla and one was Tuain.
So Yes. तुवें they have allotted purely for a electronic park. So Okay. second pointer for me is, as Milind was talking about, is resources. म्हणजे जे पळय लोक तयार जातात आमच्या इंजिनियरिंग कॉलेजींतल्यान नाल्यार अदर प्रोफेशनल कॉलेजींतल्यान ह्या लोकांक इंडस्ट्री रेडी करपाक तयार करपाक मातसो गव्हर्मेंटाक मातसो एक फोर्स लावचो पडटलो, एक तरेचो सेंटर ऑफ एक्सलन्स तयार करचो इंडस्ट्री रेडी पडटलें. इंडस्ट्री रेडी म्हणल्यार तांकां ती टेक्नॉलॉजीन तो रेडी आसा विच द करंट इंडस्ट्री इज डिमांडींग ऑन द करंट. आतां तो ML AI हे ते म्हणटालो, हे सगळे तांकां समज पयलीं तूं कॉलेजीन शिकयनात पूण कॉलेजी नंतर मातशे 2 म्हयन्या खातीर समज एक सेपरेट ट्रेनिंग दिली जाचे कडल्यान आमकां हायर करपाक मेळटा, देन इट वूड बी अ एक्सलंट थिंग. इट वूड बी लायक अ पोस्ट ग्रॅज्युएशन म्हणटात पळय, बट अ 2 वीक. रिकी बाब, म्हाका परत तुमकांच येवपाक जाय. तुमी उलोवच्यान एक स्ट्रेट फॉरवर्ड कमेंट केला. म्हाका जाय गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमची इज गव्हर्मेंट फुलफिलींग युअर? Yes, in a way, yes. Okay. Because I don't see any. I mean, what Mangaresh says is very true. When the kids come out of college, they are not industry ready. Okay, but the difference between me and most people is that our background is we've been teachers. So we have the ability to train them up and we get them to do impossible stuff. Okay, and they enjoy it also. So I don't have too much of a problem. I believe that the students are coming out with the basic skills. Yes, that's fair. Okay, they're coming out with the basic skills, and after that you have to polish them up a bit and they are able to handle it. If you have a system of seniors and juniors below that, and where everybody is helping each other, and then when they get right to the top and they spend 3-4 years and they say we want to go and join Microsoft, and you say okay, you can go, the rest of them move up. So it happens. I believe that's one thing. The only thing we are lacking a little bit is like Milind also said, is basically transport. I mean, we have to somehow. No, okay, transport. मिलिंद बाब, म्हाका तुजे कडल्यान 1 मिनट भितर जाय. चेंबर ऑफ कॉमर्स सरकारच्या अपेक्षा आणि IT इंडस्ट्री हातूंत भितर कितें काम करूं शकता? सर, बिगेस्ट नीड फॉर एन IT इंडस्ट्री, जाचो बेसीक रिसोर्स जसो एक मायनिंग इंडस्ट्रीक एक हाय ग्रेड ओर लागता, तसो आमकां लागता जर डेव्हलपर्स आनी रिसोर्सेस. सो गव्हर्मेंटा बरोबर मेळून जर आमी एक मास स्किलिंग इनिशिएटिव्ह घेऊ शकता जाल्यार वी विल बी व्हेरी हॅपी टू डू दॅट. बिकॉज वन्स बेसीक प्रॉब्लेम इज सॉर्टेड, बाकी सर बारीक सारीक प्रॉब्लेम्स व्हेरी हेच जे पळय सगळे लोक जे भायर वचून भायल्या US हांगा थंय काम करतात, हेच तांकां समज कळ्ळें की गोंयांत आसा ऑपॉर्च्युनिटी, दे हॅव टू लुक एट कमिंग बॅक, देन आय थिंक सो दॅट वूड बी द बेस्ट अँड द बिगेस्ट ब्लेसिंग द IT इंडस्ट्री वूड हॅव. थँक्यू व्हेरी मच. आम्ही आयच्या चर्चेचो विषय घेतिल्लो गोंयच्या IT इंडस्ट्री मुखावेली आव्हानां. आमचे कडेन 3 पॅनलिस्ट आशिल्ले, मांगरीश बाब सालेलकर, आमचे कडेन आशिल्ले रिकी नोरान बाब आनी आमचे कडेन आशिल्ले मिलिंद प्रभू. एक म्हत्वाची सूचना तातूंतल्यान आयली ती अशी की सरकारान सगळें करपाची गरज ना. IT इंडस्ट्री आनी IT शिकिल्ले भुरगे कॅपेबल आसात, तांकां फक्त थोडीशी थाकाय दिवपाची गरज आसा. आनी म्हाका मांगरीश बाब सालेलकर हांचे कडेन हांव उलयतलो की सरकारान जर 2 पावलां मुखार येत आनी मांगरीचे सारके तरुण, आमचे नोरान बाबा सारके चेंबर ऑफ कॉमर्स हांणी जर एकठांय येवन सरकारा कडेन एक रोड मॅप दिलो, एक इंडस्ट्री, आनी त्या शिवाय एक गोंयान एक कॉन्क्लेव जावंक शकता, गोंयान एक एक्झिबिशन जावंक शकता. भायल्यो इंडस्ट्री हांगा येवन गोंयच्या उद्योगा कडेन चर्चा करतात, गोंयच्या मुखार ज्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आसात आनी भायर ज्यो कितें संदी निर्माण जाल्यात, नवें कितें इनोव्हेशन घडटा, हांचो जर एक मिलाप जायत, म्हाका दिसता गोंयांत बस चुकले म्हणटात, ती बस चुकची ना. आमची बस इल्ली चड नेटान वचून त्यो बाकीची बस ज्यो 10 वर्सां पयलीं मुखार गेल्यो तांकां फाटीं उडोवंक शकता. आनी म्हाका दिसता तुमचे कडेन उलयतकीर म्हाकाय अशी खात्री जाल्या की तुमच्या सारक्या कॅपेबल IT कॅप्टनांच्या खांद्यार गोंयची इंडस्ट्री सामकी घटमूट रितीन उबी आसा आनी म्हाका दिसता तुमी बरीच मजल गांठूंक शकतले. ही म्हाका दिसता चर्चा मुख्यमंत्र्यां कडेनूय चर्चा आमकां ही करपाक आवडटली. IT इंडस्ट्री संदर्भात मुख्यमंत्री आतां ताबडतोब ताबो घेतले, आपली सुत्र घेतले आनी नवे सरकाराक हें आव्हान पेलचेच पडटलें अशें आमचें आव्हान आसा. आमी इतल्यान ही कार्यावळ सोंपयतात. तुमी 3 जाण मान्यवर आमच्या स्टुडियोन आयले, तुमकां हांव धन्यवाद दिता. तुमी पळयत रावात गोमंतक TV.